साबार बातम्यो आमच्या रिपोर्टरांनी आमच्या कडेन धाडिल्ल्यो आसात। आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा। रिपोर्टर आमचे कडेन खबरी हाडीत आसता, ज्या कडेन न्यूज येत असतात। चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली। दोन ग्रूप आसा, त्या ग्रुपांनी सांगले की आमचो जो वाद आसलो तो सुटलो। वेगवेगळ्या मतदारसंघांत प्रचार सुरू आसा। त्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला। ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो। गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटिन पळोवपाक विसरूं नाका। पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, हांव ऐश्वर्या खोर्जेकर तुमकां न्यूज रूम बुलेटिनाक येवकार दिता। ह्या न्यूज रूम बुलेटिनान ज्यो दिसभराच्यो ज्यो घडणुको घडटा ताचो आमी ह्या न्यूज रूम बुलेटिनान नियाळ दिता। तर आतां आमी आयच्या दिसाचो नियाळ घेवपा या। तर आतां आमी सुशांत गांवांत हांचे कडेन तांचे कडेन जाणून घेया आयच्या दिसाची घडणूक। सुशांत, काँग्रेसीचे सरकार सत्तेत आयले जाल्यार गोंयचे जे एसटी समाज आहा तांकां न्याय मेळोवन दितले अशी घोशणा काँग्रेसीन केल्या। एसटी समाजाक सध्या आरक्षणाची गरज आसा आनी तांच्यांनी आरक्षणाच्या दिश्टीन पावलां उबारिल्लीं आसा। भाजपान तांकां आरक्षणाचें आश्वासन दिलां खरें, पूण अजून ऑन पेपर कांयच जाल्लें ना। काँग्रेसीन अशें म्हटलां की आपले सरकार केंद्रात सत्तेत आयले जाल्यार एसटी समाजाचो आरक्षणाचो जो प्रश्न आहा तो सुटावो करतले। ते भायर फुडले विधानसभा वेंचणुकेंत एसटी समाजाचो मुख्यमंत्री दिवपाचो यत्न करतले अशे तरेची घोशणा काँग्रेसीन केल्ली आहा। दुसरी एक म्हत्वाची अपडेट अशी की आरजीचो आदलो एक फुडारी आनी मयेच्यान जाणें वेंचणूक लडयल्ली तो श्रीकृष्ण परब ताणें आतां इंडिया आघाड्याक तेंको दिल्लो आसा। इंडिया आघाड्याक तेंको दितना ताणें आरजीपीचेर खर टिका केल्ली आसा। मनोज परब म्हटल्यार आरजीपी न्हू, आपल्या सारके जे असंख्य तरणाटे आसात ते जे वावुरतात तांच्या खातीरच आरजीपी आयज तिगून आसा अशे तरेचे स्टेटमेंट ताणें केल्ले आसा। ह्यो दोनूय सविस्तर बातम्यो तुमकां पळोवपाक मेळटल्यो सताच्या बुलेटिनान। थँक्यू सुशांत। आतां लोकसभा जी वेंचणूक आतां लागीं पाविल्ली आसा, सगळे जी पॉलिटिकल पार्टीज आहा ती एक आश्वासनां दीत आसा। तर आतां कोणाची आश्वासन खरी जाता ही आतां आमी पळोवया। तशें आतां आमी दिप्ती कडेन जाणून घेया आयच्या दिसाची घडणूक। दिप्ती, ऐश्वर्या, फाटले जून म्हयन्याक साकोर्डे रावपी तृप्ती गांवकारीचें घर जें आसा तें अकस्मात पावसाक लागून कोसळून लुकसाण जाल्लें आनी तिचें मातयेचें घर आशिल्ले कारणान जें सामान बी आशिल्लें पळय तें घरांतूच म्हणजे घरा पोंदा उरिल्ले कारणान तांकां आदाराक कोण ना जालो। तेन्ना गोमंतक टीव्हीन तांची ही बातमी जी आसा ती उजवाडाक हाडून थळावो आमदार जो आसा गणेश गांवकार तशेंच बलराम चॅरिटेबल ट्रस्ट हांणी हांच्या वतीन श्रमदान येवजणे अंतर्गत आतां तांकां ह्या वर्सा पावसाच्या पयलीं घर बांदून दिवपाचें काम जें आसा तें चालू आसा। हो जो तो रिपोर्ट आसा तो तुमकां 7 वरांचेर गोमंतक टुडे बुलेटिनाक पळोवपाक मेळटलो। थँक्यू दिप्ती। दिप्तीन आमकां एक बरी जी बातमी सांगली आसा। तशें आतां आमी उत्तेजा कडेन ताजे कडल्यान जाणून घेया आयच्या दिसाची घडणूक। उत्तेजा, आयची मेन बातमी म्हणल्यार सावड्डेचे आदले आमदार आनी आदले PWD मंत्री दीपक पावसकरान आयज मुख्यमंत्र्यांच्या हाजेरीत भाजपात प्रवेश केला आनी आतां येवपी लोकसभा वेंचणुकेक खंय तेजो भाजपाचे दोनूय उमेदवारांक तेंको आसतलो म्हणून तांणी सांगलेलें आसा। आनी दुसरी बातमी आसा म्हणल्यार ती म्हणल्यार दिवचल मतदारसंघातले आदले आमदार नरेश सावळ आनी आतांचे सद्याचे विद्यमान आमदार चंद्रकांत शेट्टी हांच्या मदीं सद्या गैर पेटपाची शक्यताय आसा। जी कासारपालची जी संदीपक शिक्षण संस्था आसा थंय इयत्ता 5वी ते हाय सेकंडरी मेरेन वर्ग सुरू करपाक चंद्रकांत शेट्टी आडमेळी हाडटा असो आरोप आदले आमदार नरेश सावळ हांणी केलो। ही एक बातमी आसा। आनी तिसरी बातमी जी आसा ती शिरगांवची फामाद जात्रा ती आतां 12 तारखेक आयतारा 12 मेक जावपाची आसा। ह्या फाटभुंयेर शिरगांवांत सद्या उमेदीचें वातावरण फाकलां आनी सद्या तयारेकूय नीड आयल्या। हे तुमी तिनूय बातम्यो आयच्या सदाच्या बुलेटिनाक पळोवया। थँक्यू उत्तेजा। आमकां 3 बऱ्यो बातम्यो सांगल्यो आसा। तशेंच जी दुसरी जी बातमी आसा की तुमकां फाटल्या दिसांनी म्हापशेचें जें फामाद जें देवूळ आसा बोडगेश्वर त्या देवळांत चोरी जाल्लेली। चोरांनी ज्यो फंडपेटी आसली तशेंच ते भितरली जी फंडपेटी आसा ती फोडलेली आनी ह्या आतां चोरांक धरपाक पुलिसांक यश मेळिल्लें आसा। हे जे चोर आहा पळय ते बांगलादेशांतले, तांकां 4 जाणांक महाराष्ट्र पुलिसांनी अटक केल्ले आसा। सद्या तांकां गोंयांत आतां हाडटले आनी हेजी जी तांचे कडल्यान 7 लाख रुपयाचे रोख रक्कम मेळिल्लीच आसा आनी तशेंच तांचे कडेन मोबायल आनी हेर वस्तू तेंचे कडल्यान जप्त केलेल्यो आसा। ही जी बातमी आसा ती तुमी 7 PM लायव्ह बुलेटिनाक पळया। तशें आतां आमी रश्मी कडेन जाणूया आयच्या दिसाची घडणूक। रश्मी, येस ऐश्वर्या, आयच्या दिसातली महत्वाची बातमी जी 2-3 वरां पयलींच घडल्या ती म्हणजे
आमचो जो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आहात तांणी संजीवनी साखर कारखान्याचे जे कर्मचारी आसात तेंचे आयज प्रश्न जाणून घेतले. साखर कारखानो कसोच बंद पडचो ना. फुडल्या वर्सा सावन फूल स्विंगान म्हणजे पुराय ताकीन हो कारखानो परत सुरू जातलो अशी गोड खबर साखर कारखान्या बद्दल मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. तशेंच तेंच्यांनी खण पिडेस्त जे आसात तेंचे जे प्रश्न आसात ते आयकून घेतले. ते शिवाय जे दूधसागर टूर ऑपरेटर आहात तेंचे प्रश्न आयकून घेतले. आमकां सगळ्यांकूच खबर आसतली गोंयांतलो संजीवनी साखर कारखानो एकमेव साखर कारखानो. सो हो जर सुरू जायत जाल्यार शेतकारां बरोबर गोंयकारां खातीर सुद्दां एक ती खरीच उमेदीची गजाल आसतली, कारण आमी सातत्यान आयकत आसा की हो कारखानो बंद पडला. दुसरी न्यूज जी तुमकां कन्सर्न दिवपी आसा ती म्हणजे गोंय आमचें फामाद पर्यटन थळ म्हणून आंतरराष्ट्रीय पांवड्यार फामाद आसा. पूण सद्या जर तुमी फुटफॉल्स म्हणजे गोंयान जर पर्यटक येतात तेंचो जर स्टॅटिस्टीक काडूंक वचत जाल्यार ती खूब उणी आसा. गोंयान दर्जेदार म्हणजे क्वॉलिटी टुरिस्ट कमी येतात अशें परत आमकां जायते साबार वर्सां सावन दिसून येयला ऐश्वर्या. आनी मेन रशियन टुरिस्ट जे आसले तेंचोय फुटफॉल कमी जाता आणि फक्त देशी टुरिस्ट म्हणजे ते येवंक जायना अशें न्हू, ते येवकूच जाय, पण तेच्या बरोबर जे इंटरनॅशनल जे आमकां महसूल दितात तेंचो आंकडो कमी जायत आसा. सो हो आंकडो कमी जावपाचें कारण कितें तर अशें जे पर्यटन जे जाळवणदार आसात तेंचें म्हणणें आसा की एक तर गरमेचे ल्हार आणि दुसरें म्हणजे वेंचणुको. सो ह्या सगळ्यां खातीर इम्पॅक्ट जाला पर्यटन सिजनार. हो स्पेशल रिपोर्ट तुमी आयज पळयात आमच्या 7च्या बुलेटिनान. येस ऐश्वर्या. थँक्यू रश्मीन आमकां 2 बऱ्योश्यो बातम्यो सांगल्यो आसा आनी ती एक म्हणजे की सगळ्यांक उत्सुकता आसा की दारबांदोळ्याचो साखर कारखान्याचो केन्ना उक्तावण जातलें हेज्या लागून लोकांनी ते स्ट्रायकूय केले आसा. तशेंच फूल बातम्या लागून तुमी 7 PM लायव्ह बुलेटिन पळयात. तशें आनीय बातम्यो आसा त्यो तुमकां पळोवपाक मेळटल्यो. ह्या सगळ्या बातम्या लागून गोमंतक TV ते फॉलो ते सबस्क्रायबूच करा. कॅमेरामॅन नितीन गंगावणे सयत हांव ऐश्वर्या खोर्जेकर. साबार बातम्यो आमच्या रिपोर्टरांनी आमच्या कडेन धाडिल्ल्यो आसात. आयज गोंयान कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमच्या कडेन खबरी हाडीत आसता, ज्या कडेन न्यू न्यूज येत असतात. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली. दोन ग्रुप आसा त्या ग्रुपांनी सांगले की आमचो जो वाद आसलो तो सुटलो. वेगवेगळ्या मतदारसंघात प्रचार सुरू आसा. त्या गोंयान क्रायम रेट वाडला. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटिन पळोवपाक विसरूं नाका. पळयत रावात गोमंतक TV.